येवकार हांव समीप नार्वेकार सुरवेक पोवयाच्यो हेडलायन्स. मंगळारच्यान 2 म्हयने नुस्तेमारी बंदी, खवयांक भागोवची पडटली न्हंयेतल्या नुस्त्याचे रूच. रेल्वे डबल ट्रॅकिंगाच्या कामांक एनजीओचो परतून विरोध, सपोर्ट मेळोवपा खातीर घेतल्यो आमदारांच्यो भेटी. केरळ कर्नाटका पावलो मान्सून, 2-3 दिसांनी पावतलो गोंयात, आयज गोंयात जडटलो पावस. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. नुस्त्यांक गाबोळी सोडपाक मेळचे खातीर मंगळारा मध्यान राती सावन नुस्तेमारीक बंदी घालतले. देखून सद्या तरी नुस्तें खावप्यांक न्हंयतल्या नुस्त्याचेर भागोवचें पडटलें. नुस्त्याची पैदास बंद जावचें न्हू हे खातीर बोटी आनी ट्रॉलरी 2 म्हयन्या खातीर बंद दवरतले. घेवया कांय वाठारांचो नियाळ. हांव सद्दां मालीम जेटीर आहा. सद्या पळय मालीम जेटीचेर सगळे जाण आतां मानाय तेंचे फाल्यांच्यान बोटी बंद जावपाची आहा, फिशींग बोटी बंद जावपाची आहा. ताका लागून सगळे जण मानाय आपआपल्या कामाक लागले. सगळे आपले जाळे काडटा, ट्रकांनी भरतात, थोडे काडटा वयर दवरतात उखलून आनी व्हडलो व्हरोन तेंच्या गोदावन व्हरोन दवरता. फाल्यांच्यान 61 डेज बंद आसल्या कारणान तेंचे मानाय फाल्यांच्यान नाल्यार परवाच्यान अशें आपआपल्या गांवान वयता. तेंकां एक ठेकेदार हाडटा आनी 10 म्हयने ते काम करतात. तशेंच हांगा तेंकां हे फाटी ते तुफान जालेल्याक आनी कितें हें जालेल्याक 10 दीस कितें तेंचे बंद पडले. तशेंच तेंकां लुकसाण जालें म्हूण सांगता. आजच्यान बोटी येता त्यो बंद जाताय पळय, जाळी बिळी काडटा न्ही. आजच्यान बोटी येता त्यो बंद जाता. आनी आतां कितें जातलें, 3-4 तारखेच्यान सगळे लेबर हिशोब चालू जातलो आनी लेबर घरा वचूंक लागतले. सो आजच्यान 31st फाल्यांच्यान सगळ्यो बोटी आमच्यो वायंड अप जातल्यो. आतां बॅन पिरियड 61 दीस बॅन पिरियड आसा. सो आतां ऑगस्टान चालू जातली एक्टिविटी परत. फिशींग बॅन पिरियड स्टार्ट जाता आनी आमी आसा खारेवाडा जेटीचेर, ज्या जेटीचेर फिशींग ट्रॉलर्स येवन रावतात. पूण ह्या वर्सा हे फिशरमॅन खूब उदास आहात, नाराज आहा, बिकॉज ऑफ हांगा जे फिशींग जे सिजन आसलो तो एकदम वायट गेल्लो आसा. म्हणून तेंचें म्हणणें आहा की आमकां गांवटी फिशींग जें जालां तेच्याकून चड एक्सपेंडिचर आमकां बोटी रिपेर करपाक आनी बाकीचे जे जेटी रिपेर करपाक खर्च जाल्लो आसा तोचो. तशेंच तेंचें म्हणणें आहा की जे अदर स्टेट्स आसून जे फिशींग ट्रॉलर्स जे येतात जेन्ना फिशींग बॅन पिरियड, तेंचे पुलीस आनी बाकीचे अधिकारी जे कोस्टल पुलीस आसा तेंच्यांनी लक्ष दवरून ते बंद करचे, जेणे करून जे फिशींग ब्रिडींग जाता ते खंय तरी ब्रीड जातले आनी सगळ्यांक बरें नुस्तें मेळटलें. हे फावटी सिजन आमच्या बोटकारांचे एवरी सेंटरान पयस जाल्यार एक बरें सिजन अशें जालां अशें आमी म्हणटा. पूण एक दुर्दैश म्हणटा ती एकूच हें आहा, आमच्या वास्को सेंटराचे ह्या खारेवाडा जेटीचे चडश्या बाळांचे सिजन बरें जावंक ना. आनी थोड्यांनी कितें केलां, बोट फायनली देखून बंद दवरल्या पयल्योच. हिंगा तर आमी बंद रावले आनी जर तर येवन भायली बोटो येवन चोरीत तर हे नुस्त्याक घेवन डिस्ट्रॉय तर केले जाल्यार आमकां प्रोब्लेम इन फ्युचरान जातलो. सो हे भाशेन जावपाक नाका म्हणून गोवर्मेंटान एक विजील गोवर्मेंटान म्हणटा ते चोत्राय घेवपाक जाय सारकी. आज आमी आसात ती कुडबोन जेटी. आतां तुमी पळयतात पिरियड आज लास्ट बँड तेंचो. आज रातची 12 म्हणल्यार बोट्यो जितली बी दर्या गेले कडेन आसात 12 पयली ह्या जेटीर येतल्यो आनी हांगा त्यो स्टक करतले. आज गोंयकारांक एक नुस्त्याचो त्रास जातलो तो म्हणलें जाल्यार 2 म्हयने त्रास काडचे पडटले. 1 जून ते ऑगस्ट 1 ह्या 2 म्हयन्याच्या पिरियडाक लोकांक गोंयकारांक सद्याक नुस्तें जें आसा तें भायले नुस्त्याचेर सद्याक रावपाक पडटले. हांगा जायतशे इशू जे बोटकारे आसात, बोटकारांले जायते इशू आसात. तितूंत भितरलो मेन इशू म्हणटा तो जे माउथ ऑफ द रिवर. हे माउथ ऑफ द रिवर आज जशे ते सांगता त्या प्रमाण कितलेशे सरकार येवन गेले, कितलेशे मंत्री जाले, पूण हे माउथ ऑफ द रिवर जे आसा, जे दर्याचे तोंड म्हणटात आमी,
जे बोटी भितर सरता ते आज पर्यंत तेंच्यान कांयच करूंक जालें ना. ते सारक करया म्हूण तेणी खुबशे मागले, खूब डेलिगेशन गेली, पूण टेंडर बी जाल्लो, पूण कोण तरी एनजीओ एक कोर्टा गेलो आनी तेजेर ऑब्जेक्शन हाडलें आनी ते आतां पेंडींग आसा. बोटकार म्हणटात की कितें कॅज्युअलिटी जावचे पयलीं ते खंयच तरी उपाय काडून ते बांदूंक जाय म्हूण सांगलां तेणी. आनीक दुसरें, जी नीव जेटी आमचे फाटल्यान तुमकां दिसता, नीव जेटी जी आसा ही जेटीचे इनॉग्रेशन म्हूण ते केले ना, ही बांदून दवरल्या पूण ते इनॉग्रेशन केलें ना. आनीक तितूंत भितर आनीक ह्या जेटीची आनीक हें आसा तें म्हणलें जाल्यार ही जेटी जेन्ना भितर सरपाक गाडी हांगा हाडून तेकोवपाक मेळटाले, पूण थंय कांय तरी कॉन्ट्रेक्टरान मदीं एक स्ट्रेच घातलो आनी तो बंद केलो, तेच खातीर तो एक तेंकां फेस करूंक पडटा. गोवा 360 खातीर कुडबन साकून रमेश नायक रावत. इंडियन ऑयल अदानी गॅसाची पायपलायन घालपाचें काम वास्को शारांत चल्लां, पूण हडबडीत कामांक लागून उदका पुरवण बंद जाल्या. ह्या म्हयन्याच्या सुरवेक पायपलायन घालपाचें काम करतना हेच कंपनीन वीज केबल तोडून उडयल्ले, जाका लागून शाराच्या वीज पुरवठ्याचेर परिणाम जाल्लो. पयली अडानीचे गॅस पायपलायनीचे काम करताना वास्कोचे इलेक्ट्रिसिटीचे केबल जे कट केले त्या खातीर लोकांक 24 hours इलेक्ट्रिसिटी शिवाय रावचे पडलेले, पूण आता परत एकदा तेंच्यानी काम स्टार्ट केल्या उपरांत वास्कोचे वॉटर पायपलायन आसा ते खंय तरी फोडून घातला आनी तेच्या खातीर वास्तुकारांक जायतो त्रास जावपा लागलो आसा. ते रिपेर करता म्हणसर आतां परत वास्कोचे रस्ते भितर वळपाक लागलो आसा, कित्याक की 2 days जे उदीक ओवरफ्लो जाताले ते ओवरफ्लो ते जे रस्त्याची माती आहा ती खेचून गेली आनी आतां रस्तो पोंदा खेचून गेल्लो आसा आनी ते मोठो वणको पडलेलो आसा. आतां तुमी पळोवंक शकता की रस्त्याच्या दोनूय बाजूनी ट्राफीक ब्लॉक जावपाक लागलो आसा, कित्याक दोनूय रस्त्या कडेन बॅरिकेडींग करचें पडलेलें आनी हो जो आसा मेन रोड आसा ज्या जाग्यार हेवी वेहिकल्स अप एंड डावन करतात, दोनूय रस्ते इनकमींग आनी गोईंग आवट गोईंग जे रस्ते आसात दोनूय रस्त्याचे ट्राफीक जाम जाल्ले आसा, कित्याक की दोनूय रस्ते आतां हे वणे मारलेले आसात. एक वणो मारलेलो आसा जो मॅन मनशांनी मारलेलो आनी दुसरो आमच्या नेचरान जाल्लो, कित्याक की उदकान सगळी माती खेचून गेल्ली आसा. आतां हेका जबाबदार कोण आनी कोणा कडसून ही रिकवरी करतले, कित्याक की हालींच ह्या रस्त्याचे टारींग केल्ले आसा तेंच्यानी जे पायपलायन तेजे कॉन्ट्रेक्टर अंडर कॉन्ट्रेक्टर दिला पळय तेणी तेजे कॉन्ट्रेक्टर हांव नको तेणे सगळे कॉन्ट्रेक्टरां दिला तेंच्यानी फाटी जे आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे ते केबलींग आसता पळय अंडरग्राउंड ते तेमी कट केले आनी ऑलमोस्ट आमचे वास्कोकारांक 24 hours लायट नासलेली आनी लोकांक खूब त्रास जालो. आनी तशें म्हणटा म्हणलें आतां आनी एक जाले एक वीक सुमार जाता तिंगा हांगा तिलक मैदाना कडेन तेंचे कॉन्ट्रेक्टरांक काम करता. तुमी पळयलां आसतलें की तेमी उदकाचो पायपलायन फोडून दवरला आनी तें काम कंप्लीट जालां पूण तरी तेमी तें हें करना. आनी हांगा पळयलें जाल्यार दुसरे वाटेन जे पयलीं जाल्ले ते आयसीआयचे बँका ते सायडीन राज तारा कडेन आनी दुसरे वाटेन आतां पळयता जाल्यार हांगा रस्तो फोडूंक गेला आनी हेजे पयलीं आतां एक अर्दे वर पयलीं हांगा एक मेजर एक्सिडेंट जाल्लो आनी आतां हे कारणाक लागून हे आतां फुटला रस्तो फुटला हेजो जबाबदार कोण अदानीच, पूण हेका आतां कमिशन दिवन हे रस्त्याचे अशें हे जावन आनी थंय पळयता कितले ट्रॅफीक कितले पास येता हांकां आतां हँडल करपाक हांगा हांगासर ऑथॉरिटी ना कोण ना कांय ना. आयज अडानी ग्रूप गॅस पायप घालता. आयज एक सादो मनीस रोड कटींग करपाक जाय पायप कनेक्शन घेवपाक जाय जाल्यार ताका ते म्हणटा की NOC घेवन या मुन्सिपाल्टी कडच्यान रोड कटिंगाचे NOC घेवन या, आमकां NOC दिना. आयज अडानीचे ग्रूप गॅस पायप घालता कांयच एक परमिशन ना तेंचे कडेन रोड कटिंगाचो ना आनी पावसाचे दिसा हे रोड कटींग करपाक तेंकां परमिशन दिता जाल्यार ऑथॉरिटी न्हिदला ना जाल्यार ऑथॉरिटी कोणाक तरी दिता जे बाबा अडानीचे एगेन्स्ट काम करपाक लागून. इनॉग्रेशन जाल्ले गॅस पायप लायनीचे तेन्ना आमी तेंकां स्पेसिफिकली सांगिल्ले की तिनी ज्यो एजन्सी कॉर्डिनेट करून काम करात म्हणून. इनिशियली सगळें केलें तेन्ना हाली तेंकां कितें तरी घुस्पटले आनी परते परते त्रास जाले. लास्ट टायम तुमी पळयले पावर सप्लाय कट जालो, आतां पळय काल वॉटर डॅमेज जाली. सो खंय तरी आतां ऑनरेबल MLA तांकां स्ट्रिक्टली सांगलां की सद्याक काम बंद करा अदानी आनी एवरीथींग शूड बी रिज्यूम पोस्ट मॉन्सून. त्याच दोळ्यान त्या प्रेशरान म्हाका दिसता त्या उदकाच्या ह्या सायडींतले तुमी पळयता ते खंय तरी रस्तो मातसो डॅमेज जाला आनी त्याच्या खातीर काम इमिडियटली सुरू करपाचें हें सांगलां. काम स्टार्ट जातलें तातूंत ट्रॅफीक मातशी डायवर्ट जातली. गोंयभर भाजयांचे दर मळबाक तेंकल्यात. गरजेची दर एक वस्तू म्हारग जाल्या. टमाट वाडले परत देंवले आनी परत वाडून 100 rupees किल जाले.
जाल्यार फ्रेंच बीन लेगीत आतां 170 रुपया कील जाला. फाटल्या कांय सप्तकांत राज्यांत भाजयांचे दर 300 पावल्यात. कांय म्हयने आदींच कांय भाजयांचे दर सुमार दुपेटीन वाडल्यात. स्टॉकाचे उणावाक लागून खूब जाण वांगडा बसतात आनी वांगडाच दर वाडयतात. 2 दिसां आदीं कमी दरांत विकतालें तें टमाट आतां 100 रुपया किलाचेर पावलां. अभी 100 रुपये किलो है. अच्छा 100 रुपये. अभी बीच में कम हुआ था. बीच में कम हुआ था 80 रुपये किलो हुआ था टमाटर. अभी फिर बढ़ गया 2 दिन से 100 रुपये किलो हुआ. बट गर्मी की वजह से ज़्यादा खराब होता है टमाटर. और बीन्स 160 रुपये किलो. बीन्स 160 रुपये किलो गर्मी की वजह से खराब भी होता है. और कोथमीर 40 रुपये कोथमीर. पब्लिक है नहीं, इतना बड़ा कोथमीर नहीं भर रहा भैया. आधा दो 20 रुपये का. अच्छा ये इतना महंगाई कैसा हो, क्यों ऐसा है दिया इसको? बारिश की वजह से. अच्छा लोगों को क्या रिएक्शन है प्याज का या टमाटर के बारे में, लोग क्या बोल रहे हैं अभी? प्याज टमाटर तो भी, प्याज का तो रेट पहले जैसा ही है, 30 रुपये किलो है. टमाटर 100 रुपये किलो है. इतना क्यों महंगा हुआ बोल के पूछते हैं पब्लिक. पूछने के बाद में हम बोलते हैं नहीं भैया माल नहीं मिल रहा, बारिश की वजह से माल शॉर्टेज है, इसके लिए 100 रुपये किलो. उधर महंगा है तो इधर भी महंगा बेचना पड़ेगा. ये 40 रुपये किलो एक कोथमीर है. अभी इधर 10 का दो 20 का दो ऐसा बोलता है. चोणाचो बाजार कसो आसा तुमचो? गोंयचो बाजार खूब रेटीन जायना लोकांक. आमी आमचे सगळ्याक भाजी लागलेले कारण आमचे लोकूय बीन सांगतले. रेटी म्हारग आसा. रेटी म्हारग. टमाट कशें आसा? टमाट 80 रुपये किलो. आनी मिर्ची? मिर्ची 60 रुपये किलो. फ्रेंच बीन? फ्रेंच बीन 120 रुपये किलो. गाजर 60 रुपये किलो. मग तुमची बाजारात थोडी रेट कमी असा? तरी असताना आमचे बाजारात रेट कमी असा. फ्लावर 40 रुपये, वांगी 60 रुपये. फ्लावर 40 रुपये. फ्लावर 40 रुपये. नगा प्रमाणे? बटाट 20 रुपये, कांदे 20 रुपये. लोकांची गिरायक जाता तुमकां? आमकां गिरायक सारके जायना. सगळे वटेन दुकान लागलेली आसा. आनी येताय बीन खूब म्हारग येता. बाजारांक लोक कोण येना? बाजारान लोक चारी वटच्यान सगळ्या रस्त्यांचेर सगळ्याक वेपार आसा. आनी आमकां बाजारान तर हांव आसा आतां म्हापसा मार्केटान जे वेजिटेबल घेवन बसल्या सगळे. आनी हांवें ताका विचारलें की कितें कितें तर टमाट एक आसा न्ही तें म्हारग आसा तें आनी कोथंबीर सगळ्यांत म्हारग जाल्लेली आसा. तेजें कारण एकूच की पावस जाल्ल्या कारणान, पावसा खातीर सगळे कुसल्या कारणान हांवें तांकां हें मेळूंक ना, सारकें हाडपाकय मेळूंक ना आनी जावंकूय ना सारकें अशें तेंचें म्हणणें आसा. अवकाळी पावस पडल्या कारणान सगळे कुसले, जाग्यारच कुसले आनी हांगा पावूंक ना बाजारान. ताका लागून हांवें सगळें म्हारग म्हारग करता. कितें म्हारग अशें व्हडलेशें कांय ना, फक्त एक टमाट एक म्हारग आसा अशें म्हणटात. आतां टमाट ही गजाल आसा की बेगीन कुसता बी आनी ताका उदक बी लागपाक जाय आनी पावसूय खूब पडलो ताका लागून तो हें पिड्ड्यार जालें. ताका लागून आनी गिरायकूय ना म्हणटा कारण लास्ट इयर लास्ट म्हयन्याचेर हें रेट. सद्या टमाटाचो रेट कितें आसा? सद्या 100 रुपया चलता टमाट. 100 रुपया आसा रेट टमाट. आनी हेर बटाट? बटाट 40 रुपया. आनी फ्रेंच बीन्स? फ्रेंच बीन 160. 160. आनी हेर आनी खंयचे कितें वाडयले आसा रेट? तिगेलें म्हारग आसा फक्त बटाट. कॅप्सिकम 100 रुपया किलो. मिर्ची 100 रुपया किलो आसा.
दोन आठवड्या पहिले किती कितले रेट असलो अंदाज येतो बरं टमाटा तोच रेट आहे टमाटा तोच रेट आहे दोन आठवड्या म्हणल्या आता आठ दहा दिवस शंभर रुपये झाला पहिले तुका चाळीस असं साठ चाळीस गिरायक कसे असतात तुमचं गिरायक गिरायक व्हडलेशे काय ना आमचं भाजीचे रेट कोण ना म्हारग झालं ते म्हणजे पहिले गिरायक असेल म्हणून आता उणे असं मशीन मिडियम रेट असे फास्ट असे गिरायक लोन हे किंवा रस्त्यावर सगळे वसत ते म्हणजे बाकी मेळटा कळ्ळें तुम्ही वसत ते सगळो रस्त्यावर सात जातकच स्टेशन रोडाचे सगळो सगळे लोक बसतात आणि कशा कशे वेपार इतके आणि चल्ले कळ्ळें तुम्ही आमच्या मार्केटात मागीर कोण येणार आमकडच्या भाजी पण आता रेट वाढला ते मॅक्झिमम गिरायक असं तसे असं काय सारखे कमी झालं रेट वाढला ते मशीन मिडियम तसे गिरायक कोण सारखे कमी झालं गोवा 365 खातीर पणजे म्हापसा मडगांव फोणेच्यान इरशाद शेख संदीप कामुलकार संदीप तुयेकार आणि कृष्णा नायक आता घेऊ एक लहानसा विसव विसव प्रांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो रेल्वे डबल ट्रॅकिंगाचे काम चालूच असा ताका विरोध करपाक गोयात कोळसो नाका ही आप वावरपी संस्था परतून एक फावट झूज दिवपाक तयार झाल्या फाटल्या सप्तकात तांणी सगळ्या पक्षांच्या आमदाराच्या वसऱ्यांचेर ज्योती झरोवपाक सुरवात केल्या ताचे कडल्यान ह्या आंदोलनाक तांणी तेको अपेक्षिला गोयात कोळसो नाका ही संस्था सांगता ते प्रमाण आदीच तांच्यांनी नऊ आमदारांची भेट घेतल्या या नवे आमदारांनी खंय तांकां तेको दिवपाची तयारी दाखयल्या ही संस्था सांगता पश्चिम गटातले काम पूर्ण जावपाक 5-10 वर्सां लागतली जर परवाने मिळूंक नात जाल्यार रांजीव अभयारण्याच्या भायर आणि दाट लोकवस्ती आशिल्ल्या गावांनी सुरू आशिल्ली सगळी कामां बंद करची पडटली सुप्रीम कोर्टान सीईसी कन्क्लुजन्स अपहोल्ड केल्या आणि वाईल्ड लाईफ परमिशन रिवोक केला सो सीईसीची 12 कन्क्लुजन्स असले पहिले तितून टायम ट्रेन लिमिट अप अँड डाऊन वसपाक घाटसांतल्यान सेम टायम जाता तेंका मागीर एस डब्ल्यू आरात रेल्वे 1890s घातलोले पूण कोंकण रेल्वे लायन गिव्स एक्सलंट कनेक्टिविटी म्हूण ते सांगताय फ्रॉम नॉर्थ टू साऊथ इंडिया एमपीटीन आतां जो पळय हँडल जाता कार्गो हँडल जाता तो मोर दॅन 90% कोल व्हरतात आनी गोवर्मेंट पॉलिसी कितें सांगता की आमी कोल देंवयतले म्हूण तांचे जे पळय ट्रॅफीक प्रोजेक्शन आसा ते इज नॉट बेज्ड ऑन फॅक्ट्स अँड इज विथाऊट एनी साऊंड रिजनिंग तांचे जे पळय स्टॅटिस्टिक्स आसा मोस्टली 80% रेक्स आर कमींग एम्प्टी फ्रॉम कर्नाटका टू गोवा कृष्णपट्टणम ऑल्टरनेटीव पोर्ट आसा वीथ बेटर रेल कनेक्टिविटी अँड येस येट टू बी फुली युटिलायज आतां हे हे पळय गोंया हे कृष्णपट्टणम हे कृष्णपट्टणम आनी हे गोंया तेमकां कोडसो हाडपाक जाय छत्तीसगड ऑर इंडोनेशिया इंडोनेशिया ऑस्ट्रेलिया तेंकां कृष्णपट्टणम पोर्ट लागीं पडटा पूण तरी पासून ते हे सायडीन सियांतल्यान आमचे गोंय वता आनी इंडस्ट्रियल एस्टेट हे पळय हिंगा आहा हॉस्पेट बेलारी हे पळय हिंगा आहा आणि आमच्या सायडीन वेस्टर्न गॉड्स आहा आणि ते सायडीन आहा तो फ्री लायन दोन लायन ऑलरेडी आहा थर्ड लायन तेंकां घालूंक पडटा सो दॅट्स वाय तेणी म्हणलां कितें की वीथ बेटर कनेक्टिव बेटर रेल कनेक्टिविटी एन येट टू बी फुल्ली युटिलायज डबल ट्रॅकिंग वेस्टर्न गॉड्साक फ्रेगमेंट कोत्ता आणि तेका लागून वायल्ड लायफाचेर जायतो डेंजरस परिणाम जातलो हेवूय ताणें बरयला वेस्टर्न गॉड्स कर्नाटका आणि महाराष्ट्रा हे आमचे एनिमल कॉरिडॉर एरिया आणि तो गोंयच्यान पास जाता आणि ताका लागून टायगर आणि एलिफंटांक सिरियसली इफेक्ट जातले हेवूय बरयला एनटीसीएचो एडवायस घेन आसतना आमची नॅशनल वायल्ड लायफ बोर्डान रेल्वेक परमिशन दिले इट इज अ स्टॅट्युटरी रिक्वायरमेंट अंडर सेक्शन 38O ऑफ द वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 डबल ट्रॅक बांदपाक फक्त 120 हेक्टर जमीन डिस्ट्रॉय जातली अशें आरबीएनएल सांगता पूण ताका रस्तो जाय डंपींग एरिया जाय म्हळ्यार दोंगर खातोता तें मेटिरियल उडोवपाक
रेलवे ट्रैक बांधपाक सीमेंट कॉक्रीट आदर मटेरियल वरपाक तेच भाषेन मशीनरी आनी क्रशर युनिट दवरपाक तांकां जागो जाय हे ताणे कन्सिडर करूंक ना। गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्यामचारी। दर्यादेगा वयल्यान दलालांक उखलपाक सुरवात करात आपण डिजीक सांगला। पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन सांगलें खंयचेच परिस्थितींत पर्यटकांची लूट जावपाक दिवचो ना। गोंयची दलाली पुरायेन काबार करतलो। दर्यादेगांचेर जातल्या फटोवणीच्या घडणुकेंची म्हायती दिवपी आनी कागाळ करपाची सुविधा आशिल्लो ॲप हाडटात अशें खंवटेन सांगलें। चंदगडच्या 11 तरणाट्यांक लुटून त्यांचो छळ केलो म्हणून म्हापशे पोलिसांनी ब्युटी पार्लराचेर धाड घालून कांय जाणांक अटक केली। हे घडणुकेचे फाटभुंयेर पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे गंभीर जाला। डीजीपी कडेन ह्या संबंधात उलोवप जाला अशें ताणें मिडियाक सांगलें। मुख्यमंत्र्यान डान्स बार बंद केल्यात जाल्यार गोंयांत ते अजून कशें चलतात? पुलिसांचेच आशीर्वादान हे चलता अशें पुलीस गोंयांत नाकात ताणें सांगलें। चंदगडची केस जी जाली त्या भुरग्यांची केस जी जाल्या इज सिमिलर थिंग ऑफ सिंडिकेट्स ऑफ टाउट्स विच आर ऑपरेटिंग ऑल ओवर गोवा इन डिफरंट एरियाज वेदर म्हापशा जावं पणजे जावं कलंगूट जावं बागा जावं सगळ्या कडेन सिंडिकेट कितें करता हे टाउट्स पयले वता आनी भुरगे कोण आसा तांकां मेळटा वाटेर तांकां आडायता आनी तांकां पयले दे शो देम द वर्ल्ड की एवरीथींग इज अवेलेबल हियर म्हणून तांकां थंय जाग्यार व्हरता मागीर तांकां बांदून दवरता तांकां मारता तांकां सगळें करता ताचे कडेन पयशे उबारता यूजींग टेक्नोलॉजी दे एक्च्युली स्ट्रिपींग देम ऑफ वॉट दे हॅव एन्ड आय थिंक दीस सिंडिकेट नीड टू बी बस्टेड। चंदगड एपिसोड जो चंदगड भुरग्यांक एपिसोड जाला अशेंच आमी कलंगूटूय आयकल्लें। मैफील म्हणून एक जागो आसा डान्स बार ताजो भुरगो तो प्रोमोटर इज इन द जेल तातूंत मैफील अजून चालू आसा डान्स बार इज स्टील ऑपरेटींग इन स्पायट ऑफ दे बींग इन द जेल कशें चलता मसाज जावं स्पा जावं इलिगली जें चल्ल्या ऑन द बीच बेल्ट ना जाल्यार बाकी कडेन वीच इज अ सिस्टम ऑफ अ व्हेरी स्ट्रॉंग सिंडिकेट ऑफ टाउट्स इज ऑपरेटींग एज अ गँग इन गोवा एन्ड दीस नीड्स टू बी बस्टेड व्हेरी विथ अ व्हेरी स्ट्रॉंग फिस्ट। हांवें डीजी कडेन मिटींग घेतिल्ली आनी डीजीक सांगिल्लें बिचा वयल्यान टाउट्स पयले उबारपाक स्टार्ट कर दे हॅड स्टार्टेड दीस एक्सरसाइज। कोस्टल बेल्टार भरपूर इश्यूज आसात बिचार इलिगल मसाजीस आसतात तुजे इलिगल टाउट्स एन्ड गायड्स भोंवतात हे लोकांक तुका सेवा दिना ताका फक्त फास्ट मनी करपाची एक सुविधा तयार केल्ली आसा आनी हे ऑलरेडी आमी मे बी इन द नेक्स्ट टू डेज वी आर गेटींग द एप विच वील बी टेकन आउट एट द हँड्स ऑफ द चीफ मिनिस्टर ते घेवन सगळ्या स्टेक होल्डरांक घेवन तो बीच क्लिनिंगाचो आसूं तो दृश्टी आसूं पुलीस आसूं डिपार्टमेंट ऑफ ट्युरिजम आसूं हे सगळ्या स्टेक होल्डरांक बरोबर घेवन फर्स्ट इंटरफेस आमी स्टार्ट करतले फॉर गूड कॉर्डिनेशन ताज्या मागीर एज सिजन स्टार्ट वी वील ऑल्सो ओपन फॉर पब्लीक एज अ पब्लीक इंटरफेस टू लूक एट कंप्लेन एन्ड एवरी स्टेक होल्डर वील हॅव टू बी अकाउंटेबल टू एन्श्युअर दॅट बीच क्लीन सारको ना कोणे कंप्लेन केली पब्लिकान ती करची पडटली असले इलिगल टावर्स कोणें कंप्लेन केले ताजेर पुलिसेन एक्शन घेवचें पडटलें असले गजाली समज आसल्यो पुलिसेक सांगली पुलिसेन टायम बाउंड एक्शन घेवचें पडटलें। पुलीस समज ना म्हणजे पुलीस तातूंत भागीदार आसा असले पुलीस आमकां नाका गोंयांत समज पुलीस एक्शन घेतले जाल्यार वी नीड टू एन्श्युअर एक्शन इज डन। डान्स बारां कशी चलता अजून जेन्ना सीएमान ऑलरेडी आदेश दिलो बंद जावपाक जाय डान्स बारां कशी चलता अजून। दर्यादेगांचेर चलपी स्पा मसाज सेंटरां डान्स बार सारकिल्ल्यो बेकायदेशीर गजाली आनी तातूंत घुस्पल्ले दलाल हो विशय गंभीरतायेन घेतलो आनी हें आटापात येना अशें दिसलें जाल्यार आपूण स्वता सायटींचेर वचून तपासणी करतलो खंवटेन सांगलें। टुडे वी नीड टू एन्श्युअर दॅट दीस सिंडिकेट्स आर फिनिश्ड व टीप ऑफ द आयसबर्ग आसा हे जांकां धरल्या ताजो फाटलो ओनर कोण प्रिमायसीस रेंटेड काय स्वताची रेंट जाल्यार टॅनंट वेरिफिकेशन केल्ले काय ना ते कोण मेन ओनर कोण सब ओनर कोणाक दिल्ले सगळी कारवाई करपाची गरज आसा एन्ड सिमिलर एक्शन नीड्स टू बी टेकन फ्रॉम हियर ऑर ती मेहसूल सारकिली डान्स बारा जी चालू आसा ऑर बाकीचे आनी हे समज जाले ना आय थिंक आय हॅव स्टार्टेड गोईंग ऑन साईट्स पर्सनली एन्ड चेकिंग ऑन दीस। गोवा 365 खातीर पेडणेच्यान संदीप कामुलकर। ज्या लोकांनी आधीच गोवा डेअरी लुटल्या त्यांच्यात आता डेअरी परत दिवची न्हय ते परस ती दूध व्यावसायिकांच्याच ताब्यात दिवची डेअरीची दुसरी संजीवनी करची न्हय आम आदमी पार्टीन मागला। गोवा डेअरीक 50 वर्सां जाली 2007 मेरेन ती व्यवस्थीत चलली पूण त्या उपरांत तिची गिरेस्तकाय सोंपपाक लागली। सध्या डेअरी 55 ते 60 कोटी नेट लॉसान आसा तरी लेगीत डेअरीची वेचणूक जाता जाणी डेअरी लुटल्यात तेच वेचणुकेक परतून उबे रावल्यात ही वेचणूक आडायात आम आदमीन मागला। 2007 पर्यंत स्मूथली चलताली कसलेच लॉस प्रॉफीट म्हणजे प्रॉफिटान चलताली केन्ना लॉस हे पळयलो ना। सध्या आताचे घडयेक आयच्या डेटीन ही डेरी आसा ती सादारण 55 ते 60
कोटी नेट लॉसान आसा आनी अशा परिस्थितीन तिजें इलेक्शन जाता. सो ही लॉसान वचपा फाटलें कारण कितें, जेन्ना आमी डेरीचो विशय घेता तेन्ना जेन्ना आमी चवकशी केली तेन्ना कळ्ळें की दूद घेवप आनी दूद विकप हाजी जी मलई आसा, वेगळ्या अर्थान घेवं नाका, हाजो जो प्रोफीट आसा पळय तो खरें म्हटल्यार आमच्या देशान ज्यो डेरी चलता त्यो केन्नाच लॉसान वचना, कारण त्यो प्रोफिटान चलपाच्यो. पूण आमची ही डेरी आसा ती 2007 उपरांत लॉसान गेले, ती आयज पर्यंत हातीक मेळना. आनी आतां इलेक्शनाक भायर सरल्या आमी, आनी इलेक्शनाक कोण जे जे लोक ह्या डेरीच्या लॉसा खातीर जबाबदार आसा ते लोक इलेक्शनाक रावता. जे शेतकार आसा तांकां ह्या वेंचणुकेक मतां लेगीत मारपाक मेळना जाल्यार गोवा डेरीच्या अध्यक्षांक मेळटा. गोंयच्या डेरीक दुदाची पुरवण जे करिनात अशा लोकांक वेंचणुकेक उबे रावपाक संद दिल्यात हो शेतकारांचेर अन्याय जावन आसा अशें राजदीप नायकान मत उक्तायले. आयकात. सादे जे शेतकार आसा पळय ते शेतकारांक बाबड्यांक हातून वोटींग रायट आसना, हातून फक्त जे सोसायटी आसा 147 काय कितले तरी सोसायटी गोंयभर आसा ताजे चेअरमॅन आसा पळय तांकां ह्या इलेक्शनांत वांटो घेवपाक मेळटा. आनी हातून कंडिशनां कशीं आसता, जो चेअरमॅन आसा किंवा जो कोण वोटर आसा ताणें ताजे कंपलसरी त्या वर्साक त्या फायनान्शियल इयराक 10,000 लिटर ताणें दूद हेका सोसायटीक घातलेले आसपाक जाय. ह्या जे उबे रावल्या तातूंत भितर कितल्याश्या लोकां कडेन गोरवांच ना, मागीर हें कशें लायबल जाता. जाल्यार हे शेतकारा कडच्यान आपल्या नांवार दूद घेता आनी दूद घालता आनी आपूण कॅपेबल आसा अशें दाखयता आनी हे लोक असले भितर सरल्या. भ्रश्टाचारांच्या हातात डेरी दिवचे परस जे खरेंच गोरवां पोसपी लोक आसात तांच्या हातात ती चलोवपाक दिवची अशें अमित पालेकार मागता. आयकात. रिएक्शन दिवपाक जाय, एक्शन घेवपाक जाय, इलेक्शन बंद करपाक जाय. आनी जे रायटफूल स्टेक होल्डर्स आसा जे दूद खरेंच गायी पोसपी आनी दूद काडपी जे लोक आसा तांचे कडेन ही संस्था दिवन तुमी पळया आनी फुडल्या 2 वर्सान ही जर प्रोफिटान येना जाल्यार आमचें नांव बदला. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख. परतून घेव एक वेवसायीक विसव. विसव उपरांत परतून एकदां येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. राज्यात दरोडे आनी घरां फोडपाच्यो घडणुको पळयल्या उपरांत कायद्याचो भंय कोणाक उरला अशें दिसना हें आडोवपाचो आमचो यत्न चल्ला. पूण सगळीच कडेन हें घडत आशिल्ल्यान ही माळ आडप कठीण जाला. भाडेकारांक रावपाक रूम दिवचे आदीं तांची सारकी चवकशी करिनात देखून हे दरोडे पडटात. मुख्यमंत्री आशिल्लो गृहमंत्री सांगता अशा भाडेकार आनी घरधेन्यांचेर कारवाय करतले. दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले. गोंयांत फाटल्या कांय दिसा सावन सेगीतपणान घर फोडपाच्यो, गाडयो चोरपाच्यो, चेन स्नॅचिंग, खून आनी पर्यटकांची फटवणूक करपाच्यो घडणुको घडत आसात. ताका लागून लोकां मदीं भंय पातळ्ळा. लोकांक भाड्यान रावपाक दिवन गोंयकार भायर गेल्यात देखून हें घडटा. पुलिसांनी तांची चवकशी सुरू केल्या. अनोळख्यांक भाड्यांक दवरचे आदीं पूर्ण म्हायती घेना जाल्यार ताचेर कारवाय जातली मुख्यमंत्र्यान सांगले. आमी टॅनंट वेरिफिकेशन एक्ट ऑलरेडी चालू केला. सगळ्या पुलीस स्टेशनांतल्यान ज्या ज्या जाग्यार ज्या कोणाच्या घरांनी रुमांनी रावता तेंच्यांनी वेरिफिकेशन करपाचें चालू केलां. त्या खातीर आनीक थोड्या दिसांनी ह्या चोरयो आनी ह्या विशयाचेर कोण बेश्टो गोंयांत रावता पळय न्ही विदाउट कांयच परमिशन आसतना तांकां अशा पद्दतीन धरून भितर उडयले वयता रावपाक जाता. कारण आमी जर क्रायम रेट जर म्हणजे डेली खंयची तरी एखादी चोरी जाता खंयची तरी आनी कितें जाता अशे इन्सिडंट्स हे खबर घेतले वयचे ना. आनी ताका लागून ऑलरेडी हांवें पुलिसांक इन्स्ट्रक्शन दिलां तुमी त्याच बरोबर म्हणजे काल पयर रिपोर्ट करिना फुडें विदीन अ 24 hours जो म्हापशेचो इन्सिडंट्स आमी डिटेक्टूय केलो. त्या खातीर अशा पद्दतीचे स्ट्रिक्टली एक्शन ऑफकोर्स कोणी जर टॅनंट बेस्ट दवरले आसत पुलीस दिसे वेरिफिकेशन करून आसत जाल्यार कायद्यान आमच्या टॅनंट वेरिफिकेशन एक्टांत ताका तेजेर फायनूय पडटली आनी तेंचेर एक्शनूय जातल्यो. त्या खातीर हांव म्हणटा घरांत कोण जर भाड्याक दवरता कोणाच्या घरांत रुमांत रावता आसत जाल्यार तांच्यांनी पुलिशेक इन्फॉर्म करात. आमचे पुलीस वेरिफिकेशन करपाक सुरवात केले. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख. दक्षिण पश्चीम मॉन्सूनान कर्नाटकाच्या कांय वाठारांत आनी पुराय केरळ सयत कोकणांत झडपाक लागला. ह्या आतां 2-3 दिसांत कोकण देग आनी गोंयच्या कांय वाठारांत ताचो वेग वाडूं येता. हे मजगतीं गोंयांत उटंगाराचो पावस पडटलो. वादळी वारो आनी गडगड ताका सांगात दितलो. मंगळार आनी बुधवारा वादळी वारो आनी गडगडाच्या सांगातान पावस कोसळूं येता. लोकांनी जतनाय घेवपाचो हवामान विभागान उलो मारला. वीज पडली जाल्यार उक्त्या शेतांनी वा झाडां पानां वा उंचेल्या बांदकामांचो आलाशिरो घेवचो न्हू अशें सांगलां. पावसाक लागून तापमान देंवतलें. फुडल्या 2 दिसांत चडाचड सुमार 2 डिग्री सेल्सियसान तापमान देंवतलें. आयज
चढ़ीत आणि उणे तापमान 33 आणि 25 डिग्री सेल्सियसच्या लागसार उरतले। दक्षिण पश्चिम मान्सून कोकण वाटारात दाटपाक लागला। 2-3 दिसात गोयात पावस। आज गडगड घालत पावस पडू येता। आयचे चढ़ीत आणि उणे तापमान 33 आणि 25 डिग्री सेल्सियस। फुडल्या 2 दिसात तापमानात 2 डिग्री सेल्सियस आणि उणाव। ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365। आणि गोवा 365 आजच्यो कोकणी खबरो हांगा सोंपतात। ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ही आमच्या वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो। ते भायर आमचो फेसबूक आणि ट्विटर अकाउंट फॉलो करात। मेळ्या परत पळोवपाक गोवा 365। मोग आसचो।